आमचे नॅचरल जे हे आहा पळय ते चेंज जायत आसा. त्याचं एकूच कारण की सगळे संवसारात डेव्हलपमेंट जाता आणि ते डेव्हलपमेंट करताना आमकां खंय तरी नेचराची काळजी घेवची पडटली आणि ह्या खातीर आयज झाडांची काळाची गरज आसा. आमकां आयज जाता तितली झाडां आमच्या गांवांत लावची पडटली कित्याक बार्रा गांव एक्चुली फेमस ग्रीनरी. गांवाची सोबीतकाय म्हणटात ती आमची झाडां, शेतां, भाटां आनी दोंगर आनी हे आमी सांबाळपाचें काम करपाक जाय आनी जाता तितली झाडां लावपाक जाय. आयज ही झाडां आमकां हांगासर प्राप्त जाल्ली आसात. त्याच्या फाटसून आमचे फॉरेस्ट, एग्रीकल्चर, वेटलँड आनी बायोडायवर्सिटी डिपार्टमेंटाचो हे आसा. आयज हे सगळे आमकां हांगासर रेडी करून दिल्ले आहा. आमचे आमदार श्री मायकल लोबो यांच्या नेतृत्वा खाली हे आयज आमकां हांगासर झाडां मेळयलीं आसात आनी हे आयज आमी वांटप करपाक आयज सगळे जमल्ले आहात. आयच्या ह्या झाडांच्या डिस्ट्रिब्युशनाक जे आमचे सगळे गांव भाव आनी भयणां हांगा जमिल्लीं आहात तशेंच आमचे पत्रकार भाव येयल्ले आसात तेंचे हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आमच्या जाणट्यांनीच एग्रीकल्चराक आयज पासून नंबर 1 दवरलेलो आसा. तशेंच आमी जे डेव्हलपमेंट करतात ते डेव्हलपमेंट करतना आमी सदींच झाडां ही कापप कमी जावचें हेचेर आमचो पुरो धैर्य आसता आनी जर कोणी झाडां कापली जाल्यार आमी ताका एका झाडा फाटसून 4 झाडां लावपाकूय सांगतात. आयज हांगासर आमकां झाडां दिल्लीं आसा पळय ती खुबश्यो वरायटी आहा. आंबो म्हणा, आमचो कवातो म्हणा, पेरा, चिकू, मागीर लिंबू, मुशींग, मागीर बेड्यांची झाडां अशीं आनी मनीषा फॉरेस्ट विनय कामत एंजेलिना घेतो